तूं फकत कुवेट तियात्र दाखयत रावलो, आमचे गोंयांत तियात्र तुजी दाखोवपाची तयारी नासली. सारकें. फकत कुवेटच कित्याक दाखोवन रावलो, गोंयांत कित्याक हाडूंक ना? तेतून बाब, हांवें कुवेट तियात्र दाखयला, तीन तियात्र दाखयले, आनी गोंयानूय एक तियात्र जाला म्हजो, ह्या घराची दारां बंद म्हणून. 2008 वर्साक, 2008 वर्साक हांवें एक गोंयांत तियात्र केल्लो, ताचें नांव ह्या दाराची दारां बंद. बरो तियात्र, लोकांक खूब आवडला. आनी जी कुवेट आनीक दोन जे तियात्र तुवें केल्यात, त्या तियात्राची नांवां जावन आसली तुजे उपकार म्हणून पयलो तियात्र म्हजो. आनी 2006 वर्साक लोकांची तोंडां बंद म्हूण हांवें एक तियात्र केलेलो. ओके, म्हणटच तुवें सगळ्यांची तोंडां बंद करून दवरली. हय, लोकांची. हय, आतां ती उक्ती करूंक जाय. खूब लोक म्हज्या लागीं विचारता, लावरून केन्ना तियात्र करता, केन्ना तियात्र करता. चिंतलां आतां फुडल्या वर्साक कुवेटान एक तियात्र करूंक. हय, लोकांची तोंडां बंद आतां ती उगडल्यान. सारकें, सारकें. आनी थंय तुका कसो प्रतिसाद मेळ्ळो? लोकांचो खूब सहकार मेळता. खूब म्हजो तियात्र म्हणल्यार लोक खूब खूब येता. आनी हांव वाशीन रावता घडये, येता त्या वर्साक म्हज्या तियात्राक लोक खूब येतलो म्हणून. ओके, आमी आदींच फुडें तुका पुरबी भेटयतात आनी मागतात, जो कुवेटच्या शहरान तुवें तियात्र केल्लो तोच तियात्र तुवें गोंयां हाडूं. वय तेतून बाब, म्हजी येवजण आसा लोकांची तोंडां बंद हो तियात्र गोंयांत करपाक. संदी संदी इतली मेळना. म्हणटा म्हण केन्ना म्हणटा न्हय, दोळे पावतात पूण हात पावना म्हणून. पूण आतां जाल्लें कितें आसा, म्हजे दोळे पावता आनी हातूय पावता, पूण टायम पावना. टायम पावतलो, इल्लोय दुबाव ना. लॉरेंत, आतां तुवें रिसंटली म्हणजे निमाणें अशें कांतार म्हटलेलें तुका उगडास आसा? हय, निमाणें हांवें कांतार आगोस्तिनाच्या तियात्रान पाय हो गेल्या वर्साक हांवें गोंया कांतार म्हटलेलें. हय, म्हाका एक दोन वळी. हय हय, म्हणून दाखोवया. थोडी मोगान थोडी सोयरीकेन पोय काजार जाता आयज काल. थोड्याचे काजारी जिवीत जाता बरें, थोड्यांक काजार पडटा माल. करमूक केन्नाच दोशी करूंक जायना, आमी बारीक केल्या नियाळ. साजाहानान मोगाची निशाणी मुंताजाक बांदलें ताजमहाल. एक गोंयकार बाव कुवेट कश्ट करून काम कोरी, विसो ताका नासलो एकूय वर. सिल्विया मोगाचे घर कानी पासत गोंया मानलेलें नवें घर. एकवटाक तांच्या सुबेज भुरगीं नासली, एकल्याच त्या पुताच्या बोगोर. विला सिल्विया घराचेर ताणें व्हडलें नांव घातलें, आयकात फुडली खबर. विला सिल्विया घराचेर गोरकानीचें नांव घातलें, आयकात फुडली खबर. फुडली खबर म्हणगे आमचे ही कार्यावळ पळोवन जी फुडली खबर आसा ती आमच्या ऑडियन्सांक मेळतली. सारकें तुजें. तुजे दर एक कांतार एक अखंड खंय तरी निशाणी करून वेता. सारकें. हय, हे कांतारांची तुवें VCDs तयार केल्यात, DVDs तयार केल्यात, हाचेर थोडो उजवाड घालपाचो आमी प्रयत्न केल्यात, कशें दिसता तुका? सारकें तुजें, सारकें. हांवें एक पयलींच ऑडियो CD काडलेली, ताचें नांव गोंयची माती म्हणून. आनी ती CD लोकांक खूब आवडली. ताचे उपरांत 2 वर्सां आदीं 2012 हांवें म्हजी पयलींच VCD जे DVDच्या रुपान हांवें भायर घातलेली, तिवूय लोकांक खूब आवडल्या. ती जी मानफा प्रोडक्शन हाणें लोकांच्या सामकाराक हाडलेली. ताचें नांव तोवूय एक मनीस म्हणून. सो हांव तिवूय लोकांक खूब आवडली. आनी म्हाका दिसता आतां फुडली हांव आनी करूंक सोदतां, पळयता कितें जाता पळय तें. हय, जातलें, इल्लो दुबाव ना. आनीक लॉरेंत, तुवें आनी खंयच्या तियात्रान अशी भुमिका केल्या तो तुका उगडास आसा? येस, जायत्या तियात्रांनी हांव कुवेटूय नाचलां आनी गोंयानूय नाचलां. श्री रेमी कुलास हाचे वस्तुरेचो मोग ह्या तियात्रान, स्वर्गेस्त आमचो रेमी कुलास हाच्या तियात्रान हांवें भाग घेतला, वस्तुरेचो मोग ह्या तियात्रान. आनी उपरांत स्वर्गेस्त रोजरी फन्स हाचे हांव खूब कुवेटान ऑलमोस्ट सगळेच तियात्र हांव ताजें नाचलां.
आनीक पॅट्रीक दोराज, तशेंच पाश्कल रॉड्रिगीस आनी आदी तशें बारीक तियात्रांत सगळें नासलां. आनी कुवेटान जेन्ना श्री रस फोन्स जावं प्रिन्स जॅकब ते गोंया गोंयांतल्यान कुवेट येता ते तेन्ना ताचेय तियात्रांनी कांतारा म्हणून म्हाका संदी मेळ्ळ्या. मार्कूस हांव आनी केजी हो मार्कूस हांव आनी सिल्वेस्टर आमी हे भाशेन कांतारा म्हणलां जेन्ना मार्कूस कुवेट आसलो तेन्ना. लॉरेन बाब हो जालो तुजो तियात्रांतलो वावर, ही जाली तुजी कोंकणी कांतारा. त्या भायर कोंकणीच्या मळार जावं कोंकणीच्या पालकार आनीक वेगळें कितें करचें अशें तुका दिसता? हय, खूब मनान आसा. पूण जेन्ना आमी सगळे डायरेक्टर जे गोंयांत डायरेक्टर आसात ताणें म्हाका दिसता म्हाका बरो आपलो सहकार दिलो जाल्यार म्हज्यान तियात्र गोंयानूय करूंक जाता. आनी इतलेंच न्हय, आमची नवीन जी कलाकारां आसात जे नवे भुरगे आयज काल हांवें पळयल्या खूब टॅलंट पेपराचेर येता, हे टॅलंट आमी लोकांच्या सामकाराक हाडपाक आमी सगळे तियात्रीस प्रोड्युसर आनी तजवीज करून एक नवे भुरग्यांक नवें रूप दिलें जाल्यार म्हाका दिसता हें चड गरजेचें. आनी हें म्हज्या मनान आसा नव्या भुरग्यांक, जशे पोरी आमचो टोनी डायस जो नव्या भुरग्यांक पालकार हाडटा तेच पोरी दुसऱ्या डायरेक्टरांनी हे भाशेन हाडले जाल्यार म्हाका दिसता आमच्या तियात्रांक फुडार बरो आसा, एक फुडार बरो आसा. आनी तियात्र म्हणटा ते केन्नाच मरोंक शकचें ना. हय, कित्याक जितली चड म्हणजे वाड जाता ते भाशेन आमकां तो लुगार भरून काडूंक दुसरेय मनीस जाय पडटात. आयज तुजीं भुरगीं तुज्या बरोबर आसात देखून तूं तांकां VCD रुपान जावं बॅकग्रावंड सिंगर ह्या रुपान त्या कांतारांक तूं ताका हाडूंक शकलो. पूण जांचो असो सपोर्ट दितलो कोणूच ना तांचें कितें, असोच हो प्रस्न. सारकें तुजें, हेंच तें हांव सांगूंक सोदतां. जेन्ना आमचे आमी जे पळय आसात फुडारी पळय आसात ताणें तर ह्या भुरग्यांक एक रस्तो बरो रस्तो दाखयल्यार म्हाका दिसता हें तियात्रीसपण बरें वयर पावंक शकता, एकदम बरें वयर. आतां सद्याक हांव म्हणून हांव खाला आसा म्हणून, पूण हाच्याहून अदीक वर्सां केन्नाच मरचें ना हें म्हज्यान म्हणून येता. तरेन तुजो न्यू व्हिडियो आल्बम ताचें नांव जावं तो केन्ना येतलो आमी कांयच तुवें आमकां सांगूकच ना, काळोखान दवरलें. न्यू व्हिडियो आल्बम हांवें आज मेरेन तयार करूंक ना. सगळें कांतारां जावं पाट म्हजे लागीं रेडी आसा, पूण मातसो तुका सांगला ते प्रमाणे टायम इल्लोसो मातसो उणें आसा. पूण ताचें नांव सांगचो ना? नांव तुका हांव व्हिडियो तेजें सांगचो ना, पूण तुका म्हज्या तियात्राचें नांव हांव तुका सांगूंक शकता. सांग. जो कुवेटान हांव येता त्या वर्सा तियात्र करूंक सोदता त्या तियात्राचें नांव म्हज्या काळजान तुमचें घर. वा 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 वा. पळय आनीक हाची काणी तूं आतांच सांगू नाका, कारण आमचे जायते रावल्यात. ना ना, तशें कांय ना, पूण येता त्या वर्साक हांवें चिंतलां एक कुवेटान एक बरो तियात्र करपाक. लॉरेन बाब, हांव खरेंच मागतां देवान तुज्या वावराचेर जो तुजे विंसार आसात तांचेर बेसांव घालचें आनीक तुजच्या विंसाराक अदीक आनीक अदीक फळ मेळचो. देव बरें करूं तादन बाब. खरें हे विंसार ल्हान नात. आनीक आयज म्हाका दिसता तुजे कुवेटचे इश्ट आनी मित्र ही कार्यावळ पळोवन खरेंच खुशाल आनी खुशाल जातले. हय हय, सारकें तुजें. आनी ही कार्यावळ खेरीतपणी म्हजो इश्ट आनी तुजोय इश्ट म्हणून येता लिनो डोराडो पासत ही कार्यावळ भेटोवया. ह्या उतोडे गांवचो पूत सारकें आनीक आमचो वितोरीन बाब आसा ताकाय आमी ही कार्यावळ भेटोवया. आनीक ही कार्यावळ सोंपोवच्या आदीं तुज्या वेळा पासत, कारण तुका वेळ ना तरी पूण तुवें म्हाका वेळ दिलो त्या पासत हांव प्रुडंट मिडियाच्या नांवान काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. देवतन बाब, हांव तुकाय चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा, कारण तुवें तुजोय म्हत्वाचो टायम हांगासर येवन म्हज्या पासत भेटयलो म्हणून. आनी देवान तुका बरी भलायकी दिवं आनी ह्या संवसारान तुका लांब जिवीत दिवं हांव देवा लागीं मागता. देव बरें करूं चड आनी चड तुका देव बरें करूं. आनी इतल्यानूच लॉरेन पेरेरा लागीं आमी बसाबस करून ही कार्यावळ हांगाच सोंपयतात. सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. पळयत रावात प्रुडंट मिडिया.